बेतोडा पंचायतीचे सरपंच मधु खांडेपारकर हांच्या आड दाखल केल्लो अविश्वास ठराव बारगळो ते खातीर सरपंच पदाची खुर्ची अदीक घटमूट जाली। मात पंचायत वाठारांत आत्मनिर्भर भारत येवजणे खाला बांदलेल्या कचरा प्रकल्पाचे उक्तावण केन्ना जातलें असो प्रश्न थळाव्यांक पडला। या प्रकल्पाचे काम पुराय जावन सुमार 2 म्हयने जाले, मात कांय लोकांचो ह्या प्रकल्पाक विरोध आसा। लोकांनी 90% काम पुराय जाल्या उपरांत प्रकल्पाक विरोध केल्ल्यान पंचायती मुखारूय ह्या प्रकल्पाचे उद्घाटन करपाक आडमेळी येयली। काम पूर्ण जालां, पूण आतां केन्ना उद्घाटन करपाचें कितें? पंगड जो आसा तो 100% काम जाल्लें आसा। थंय थोडी अडचण आसा। एक चोर मारलेलो आसा कोण तरी, ते चोर बीन मारलेलो आसा तें हें करून सगळें आमी स्टार्ट करतले आनी बेगीन स्टार्ट करपाचो आमी यत्न करतले। आनी तशेंच म्हाजे कारकिर्दीन हें कितें हांगा सांगपाक सोदता हांव, स्पीड ब्रेकर जे आशिल्ले ते ना, कचरा प्रकल्पात तुवें सांगलेलें की डेप्युटी कलेक्टर लिव्हेर गेल्ले कारणान ते काम हें करपाचें उरलेलें, स्टार्ट करपाचें। गेल्ले 5 दिसा हांव डेप्युटी कलेक्टर कडेन उलयल्लो, पूण तितल्या ही दुसरें वचलें हें म्हाजें विश्वास ठरत जालें। आतां हांव डेप्युटी कलेक्टराक मेळटलो, मिनिस्टराक मेळटलो आनी तो कार्यक्रम करपाचो प्रयत्न करतलो। आनी तशेंच गोरवां जी भटकी आसा ती भोंवता, ते ऑलरेडी गोठो बांदलेलो आसा आनी आमकां 500 स्क्वेअर मिटर आमी तेंचे कडेन एग्रीमेंट केल्लो आसा आनी ऑगस्ट जावं सप्टेंबर हेजे भितर आमी ती गोरवां सगळीं व्हरपाचे प्रयत्न करतले। आनंद गावडे हा एक बेतोडेचो ग्रामस्थ। तेन्ना हो जो दुमेमाळ हांगसर जो प्रकल्प आसा कचरा प्रकल्प ताचें 90% काम पूर्ण जालें। जेन्ना काम 90% जालें तेन्ना लोकांचो विरोध जालो। तो प्रोजेक्ट जो आसा तो आत्मनिर्भर भारत हेंच्या अंतर्गत तो बांदलेलो आशिल्लो, पूण आतां ताका विरोध जाल्लो आसा तेन्ना तो आतां कंप्लीट जाल्लो आसा। पंचायतीन तो जाता तितले बेगीन स्टार्ट करचो आनी लोकांक जितचे गटाराक जावं खंय कचरो उडयता तो हाडून थंय उडोवपाची वेवस्था करची। पयर एक कासारवाड्यार म्हणून थंय एक व्हडलो कोण तरी एक काडलो, व्हिडिओ काडलो आनी घातलो, तेन्ना तो कचरो थंय कासारवाड्यार आसा तो थंयच तर ते प्रकल्प हाडून जर तुजी विलेवाट लायली जाल्यार लोकांकूय बरें दिसतलें, जो व्हाळाक कचरो वयता तोय बंद जातलो। तेन्ना पंचायती हेजेर जाता तितले बेगीन लक्ष घालचें आनी जी सरकारी यंत्रणा आहा तांचे कडेन मागणी करची अशी हांव तुमचे कडेन सगळ्या कडेन मागणी करता। कचरा प्रोजेक्टाक ग्रामस्थांनीच जाय म्हणून ठराव घेतलेलो, जाल्यार आतां कोणी ओपोज केलो ताका? जेन्ना हो प्रकल्प जाय म्हणून अशें ग्रामस्थांनी म्हणलें की हो प्रकल्प हांगा जावंकूच जाय कारण लोकवस्ती वाडल्या, तेन्ना तो प्रकल्प दुमेमाळ म्हणून हांगसर ते मेघडोळा फाटल्यान थंय थोडी जागा आशिल्ली ती घेतली पंचायतीन। पूण आतां तो 90% काम पूर्ण जातकीर थंयचोच लोक ताका कित्याक विरोध करता तें आमकांय खबर ना। ते पंचायतीक आनी ते कलेक्टराक आनी जे कोण कितें ऑथॉरिटी आसा तांकां तें खबर आसतलें। तेन्ना हेंचेर तुमी लक्ष दिवचें आनी तो प्रकल्प जाता तितके बेगीन तुमी तो पूर्ण करचो अशें हांव तुमचे कडेन मागणी करता।